4 भुरग्यांक जे आसा जो फोंडेचो रहिवासी एक मनीस आसा जो खंय खंय तरी गेल्लो तेणें वचून ते 4 भुरग्यांक जे मायनर आसा तांचेर खंय तरी थापटां मारली जावं तांकां मारले अशें म्हणून ताची कागाळ आसा। फोंडा पोलीस स्टेशना भायर तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। उंडीर गावणे वाठारांतल्या 4 मायनर भुरग्यांक फोंडा वाठारांतल्या एकल्यान मारहाण केल्ल्याची घटना आयकुपाक येता। त्या भुरग्यांक कित्याक मारहाण केली, कितें जाल्लें नेमकें हें अजून स्पश्ट जाल्लें नासलें तरी ह्या घटनेचेर कारवाय जावची म्हण गांवच्या लोकांनी फोंडा पोलीस स्टेशनार धांव घेतली। ह्या संबंधान आरोपीक पोलिसांनी ताब्यात घेतला। मजगतीं उंडीर गावणे वाठारांत पोलीस पेट्रोलिंग वाडोवचें अशी मागणी लोक करतात। सद्याक ह्या घटनेचेर फुडलो पोलीस तपास चालू आसा। उंडीर ब्रिज टू करंजाळी जो रोड आसा खूब तेंप जालो ह्या रोडाचेर रातभर भुरगीं कपल्स रातचे 12-1-2 वाजेपर्यंत थंय भोंवतात बसतात पितात म्हाका ते तरी परिस्थिती बें आसता। आमी पंचायती तरेन तांकां लेटरूय केल्लें तेन्ना विजीटूय केल्ले पेट्रोलिंग केल्लें आतां तेंचे त्या दिसांनी मातशें स्टॉप आसलें पूण आयज एक अशी गोश्ट जाता की मायनर आमचे 4 भुरगे जे लोकल ताका एक फोंडेच्या भुरग्यान तांकां मारलें। आतां ही गोश्टी हेजे पयलूच जाल्ले आमी लोकांक अशें गांवच्या लोकांनी खूब बी अशी गोश्टी जाल्ली त्या लोकांनी कॉम्प्रोमायज करून लोकांक जाल्ले पूण आतां हे खंय तरी हाती भायर वयता। हे खातीर हांव फोंडा पुलीस स्टेशन PI DYSP हांची मागणी करता की तेंच्यांनी रेग्युलरली ते पेट्रोलिंग करचें कारण आयज इतले पर्यंत जालां फुडें कितें जाय तें सांगूंक शकना। आनी कोणाचो फाल्यां मर्डर जाला दोनूय सायडीन ते अशें आसात की दोनूय सायडीन मानस आसा आनी दोनूय सायडीन उदक भरलेलें आसता। कोणाच्या काळान उदकानूय उडोवंक शकता कोणाची जिवूय वचोंक शकता। आनी जे तरेन जी रातची जे तरेन जी भुरगे थंय वचून ते कितें करता ते बरोबर न्ही ते खातीर ते मातशें पेट्रोलिंग करून ते टोटली बंद करचें। एक्क्युजाक हाडला ताका दवरला भितर ना। आनी हे ल्हान भुरगे आहले पळय ते कितें सायकलीन ते थंय सायकल एकटो थंय वडा पाव घेवपाक लागून ते स्टॉलार आशिल्लो काय ते दोग-तीग जाण ते भुरगे ते रेग्युलरली भुरगे थंय वयतात भोंवतात गावणेचे आनी एकटो कारवूड सोडून येता। पण हो भुरगो पूण फोंडेचो वचून थंय वचून तांकां मारपाक कारण कितें आमी कितें म्हणून सांगता ते आतां ताका आमी विचारलें तो ओगी रावलो कित्याक तांकां मारलें काय म्हणल्यार तो ओगी रावलो। कितें सांगला तुमकां आतां सांगला आपूण केस रजिस्टर करतलो नांव कितें कळ्ळा तो धरला ताका नांवूय म्हाका तेणें अजून सांगूंक ना कितें विचारल्यार नांव सांग तो कितें ड्रंक बीन आसा पिल्लो बीन आहा कितें ते खातीर PIक सांगलें की तेजें मेडिकल कर म्हणून ड्रंक पिल्ले आसा तो सायड म्हणून मेडिकल केला ताका आतां पर्यंत धाडटा म्हणून सांगलें भुरग्याचें कितें मेडिकल तांकां करून हाडलें। भुरग्यांचे मेडिकल केले जवळ 2 वरां जाली अजून पर्यंत ताका कित्याक मेडिकलाक व्हरोंक ना व्हरता म्हणून सांगला भुरग्यांक गुळी दिल्या तेणी चड मारले भुरग्यांक चड मारल्या म्हणल्यार कशें कितें थापटां मारले तेजेर आनी थंयचे लोकल लोक जमलेले देवाचे कृपाक म्हणपाचें ना तो भुरगो थंयच तेंच्या हातीन कितें तरी वायट जातलें आशिल्लें नाजाल्यार ते लोकल थंय जमलेले जाल्यार ते हाती भायर प्रकरण पावतलें आशिल्लें। त्या खातीर हांव मागतां की फोंडा पुलीस स्टेशनाचे कडेन की खंय तरी हेजेर आळो हाडचो। डेली म्हणटा हांव ते पेट्रोलिंग करचें रातचें ते चल्लां तें बरोबर दिसना म्हणजे पुलीस खंय तरी कमी पडटा अशें दिसना कमी ना। आमी जेन्ना तेजे कडेन हें लेटर केल्लें आमी अथॉरिटी जेन्ना सांगलेलें तेन्ना पर्यंत तेणी त्यो सगळी गोश्टी केल्ल्यो पूण आतां खंय तरी ते मातशें काम टायमूय मेळना सो ते जर कितें कामाचे बिजी उरत ते पूण आतां हांवें रिक्वेस्ट केला की साहेबाक की रेग्युलरली तुमी पेट्रोलिंग करचें अशें। आमी आतां फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी आतां सांजच्या दिसाक एक 4 भुरग्यांचेर एसॉल्ट जाला अशें म्हणून जेन्ना हांगासर गांवणेचे जे युवक जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात हांगा पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले जेन्ना आमकां तेंचे कडल्यान जेन्ना कळ्ळें की कितें नेमकी कितें घडणूक घडली काय म्हणल्यार तेन्ना आमकां कळ्ळें की 4 भुरग्यांक जे आसा जो फोंडेचो रहिवासी एक मनीस आसा जो खंय खंय तरी गेल्लो तेणें वचून ते 4 भुरग्यांक जे मायनर आसा तांचेर खंय तरी थापटां मारली जावं तांकां मारले अशें म्हणून तेची कागाळ आसा। फोंड्या पुलिसांनी ताका खंय तरी सद्या ताब्यात घेतलेलो आसा। आतां सगळ्यांचें लक्ष लागून रावल्लें आसा की फोंडेचो PI जो आसा हो कशा पद्दतीची भुमिका घेता तो तशेंच हांगा त्या गांवचे पंच सरपंच जे आसा ते फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर हांगासर आयिल्ले आसात। फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।